न्हिदले न्हू. कितल्यांक रे? 10 सुमार. आज 9:30 तितून न्हिदला. आयज सुद्दां हाडून कांय फायदो ना, कित्याक तिकेटी तरी भितरली हें जावपा जाल्यार ती हेंय जाय पडटा ताका. बॉक्स तें यूज जातलें, फक्त बोर्ड आतां बोर्ड येना आसता ताका, बोर्ड हाडचो पडटा आसता न्हू. तो लायटीन पळयना तितू वचोन वचून एप्लिकेशन समज लायट तूं परत येता मातशें पंचायतीन जाप कर, कित्याक एप्लिकेशन करून दवरल्यार ते सायन मारून दवरले जाल्यार मागीर म्हाका घेवन वचून हाडपाक मेळटा. राती 10:30 सुमार कामिनी कृष्णा गांवकर हे घरा कडेन वीज पडलें. त्या बद्दल ताका भरपूर लॉस अशें जाल्ले आसा. लायटीचे कनेक्शन सगळी जळोन गेल्ले आहा. बाकीचे तेगेले इंडक्शन म्हण जावं फ्रीज म्हण तेय गोश्टी तेगेले खूब लॉस जाल्ले आसा. त्या खातीर सरकाराक जावं म्हाका एक रिक्वेस्ट आसा की तेणी हेजेर कितें तरी ताका आदार करचो, कारण ती विधवा बायल आसा, दोग तीग जाण भुरगीं आसा तिजी आनी तिका सद्या दिसवड्या कामां वचून ती पोट भरता आनी असली परिस्थिती तिजेर हें संकश्ट म्हणल्यार वायट जावचें ना. कारण आमी ज्यो पंचायतींतल्यान ज्यो कितें फॉर्मेलिटी करपाक जायो जावं बीडीओ मामलेदारांतल्यान तलाठी कडच्यान आमी इन्स्पेक्शनूय केल्लें आसा, पूण तेंचे कडच्यान आमी फाटले पळयलें जाल्यार तेंचे कडच्यान व्हडलोसो आदार कांय थंयच्यान मेळना. 1, 2, 2.5, 3 हजार इतलोच ते करतात. त्या खातीर सरकारान हे बायलेचे एक विचार करून, जावं ती विधवा बायल जाल्ली आसा त्या खातीर तिका एक स्पेशल कितें तरी हितूंतल्यान आदार करचो अशें म्हाजी रिक्वेस्ट आसा. संदेश, तूं कितें दिसता, एक आमदार जो तूं भाव प्लस तूं पंच आसा, कशे पद्दतीन आमदार ताका हेल्प करपाक शकता? काल आमी राती इन्सिडंट जातकीर फोन येयल्लो, मागीर आमी येवन सगळें इन्स्पेक्शन बी केल्लें. आमदार येयल्लो, आमी सगळे येयल्ले. राती आमी पळयल्ले सगळें. मागीर बरो मोटे वीज पडोन हें जाला, लुकसाण जाला. तेजे भितर आमी पर्सनली कितें आसता आमचें हेल्प करतले तेंका, कित्याक आजून चालू आसा सद्या लायटीचें काम करपाक मेन म्हणल्यार आयच्या दिसा भितर. बाकीचें कितें आसा तें करून घेतले, काल आमदारान बी सांगलें आनी आमी बी तेजें सहकार्य करता सद्या. जो इन्सिडंट आसा भितर जर तुमी पळयत तेगे परिस्थिती जर पळयत जाल्यार कितें दिसता तुका, एक देवाली एक चमत्कार असो म्हणपाक शकता तूं? हय, देवान वाचयलेशें जाता, कित्याक इतली मोठी हें पडप आनी तो तुमी होल पळयला आनी ती भुरगीं आसलीं तेन्ना न्हिदपाक वयतालीं आनी कितें जाल्लें जाल्यार कितें बरें वायट वायट जाता आसलें कितें. ताका लागून आमी देवाचे बीन उपकार मानपाचें, कितें जालें तें भायल्या भायर सगळें हें जावन गेलें.